आमची ह्या वर्सा थीम जशें तुमी फाटल्यान पळयता आमचे गणपती पंचमुखी आमी दाखयल्लो आसा. जे म्हटल्यार वेगळी वेगळी रुपां फाटल्यान दिसता तुमकां. वरा अवतार आसा, तशेंच तितून आमचे नरसिंह अवतार आसा, मागीर आमचो हनुमान रूप आसा, हनुमान आसा, तशेंच आमचे गरुड आसा आनी मदीं गणपतीचे हे आहा ते आमी एक वेगळी कशी थीम म्हणून प्रेजेंट केल्ली आसा. नवो कॉन्सेप्ट कसो दाखयला हे गणपती पंचमुखी. आता आमची ही वार्षिक 11 दीस हो आमचो गणपती आनी आमी एक म्हयनो आसतना चालू करता. मिटींग बीन घेवन आमचे सगळे डिसायड जाता. सगळे कमिटी मेंबर्स आमी मेळून डिसायड करता की बाबा कितें थीम. आनी तशेंच गणपतीची मुर्ती आमची 3 म्हयन्या पयलीं डिसायड जाता. सो तसो मुर्तीकारूय आमकां ठरोवचो पडटा की बाबा कोण बाबा हे आमकां जस्टीस दितलो, जे आमी कॉन्सेप्ट कितें ठरयता सगळे भुरगे मेळून बाबा होच आमचो शुअर हे बरें करतलो आमी जे आमी चिंतता तशें. सो आमी ते ठरोवन आमी सगळे जाण एक मुर्तीकार हे करता आनी एक कलेक्टीव डिसिजन घेता आनी आमी एक हे करता. आमीच सगळे जाण आसता. आमी अशें पोस्ट घेवन अशें कोण ना की बाबा प्रेजिडंटशिपूच आमी तो प्रेजिडंट येतलो आपले रूल्स सांगता तशें कांय ना. आमी सगळे जाण मेळून सगळे भुरगे यंग टॅलंटूच आहा. सगळे मिक्स एज ग्रूप आहा. अशे 40साचे आहा, तशेंच आमचे 18 वर्साचे, तशेंच कितल्या अशे मिक्स आहा आमी सगळे भुरगे. सो सगळे मेळून ऑल म्हटल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी अशें सगळे मिक्स काम करता. अशें एकटोच ना की बाबा तो प्रेजिडंट म्हणून तो आपूण सुशार येतलो ऑर्डर दितलो, सेक्रेटरी अशें कांय ना. हांगा कोण हांगा पोस्ट आमी घेवन बसना. हांगा सगळे जाण आमी एकामेकांक सारके बरे हे करून सगळे संमतीन काम करता सगळे जाण मेळून भुरगे. आता तुमचो गणेश उत्सव मंडळ आहा सद्याक अंडर कन्स्ट्रक्शन आहा तुमचे स्पेस. फुडें हांगा कितें कितें दिसतलें? फुडें म्हटल्यार आतां कितें हो सभा मंडप आहा आमची, तशीच मारुती रायाची जात्राय जाता तेन्ना हांगा नाटकां जाता. सो इतली वर्साची ती प्रथा आसा. ती नाटकां तुमकां हांगा बऱ्या भशेन फॅसिलिटीन बऱ्या भशेन पळोवंक मेळटली. तशेंच आमचे कल्चरल कितें कितें प्रोग्राम जाता, तशेंच कोण कोण लोक आपली लग्नां, तशेंच बारशे जावं कितें आपले फंक्शन कितें कल्चरल आसता ते हांगा सेलेब्रेट करता खुबशे जाणां मेळून. सो तेंकाय हो बरो हे जाता, फायदो जाता हांगा. सो देवाच्या थ्रू अशें. सो तुमचो गणेश फेस्टिवलाचेर कितें मेसेज आसतलो? तुमच्या थिमान आमकां वडाची झाडी दिश्टी पडटा. ताजेर स्पेसिफीक कितें तुमचो मेसेज? स्पेसिफीक म्हटल्यार कितें आसा, आमी आतां ती वडाची अशी थीम म्हटल्यार आतां जे जंगल कशें फाटल्यान एक पुरातन देवूळ कशें दाखयलां. आतां तें वड म्हटल्यार कितें आसा, सगळींच झाडां सुद्दां आमकां कितें इम्पॉर्टंट आसा न्ही. सो ती कटींग जाता जावं कितें अशें जाता खंय खंय अशें. सो आमी एक अशें दाखयलां की एक बाबा आमकां झाडूच एक बरो आदार दिता, एक बरें सावळी दिता, एक बरें कशें पुरातन खूब जाणांची आसता, खूब वर्साची कितें कितें आसा झाडां जावं अशें कितें आसता. थोडे आमी म्हणटा की तें झाड देवाचें जावं राखणदाराचें, थंय राखणदार रावता जावं आमचें अशें कितें आहा तें. सो आमी तशें कितें एक चिंतून एक आमचें एक हें दाखयलां, थीम अशी एक प्रेजेंट केला. खंय तरी देवूळ तें पुरातन आनी थंय सायडीकूच एक वडाचें झाड अशें आमी फाटल्यान प्रेजेंट केलां.